पुलिया सत रही गया मुनीस कितलो ही ग्रेस्त जाऊं उन तचे आस्त बदीक मुनीस कितलो ही ग्रेस्त जाऊं उन तचे आस्त बदीक तचे कितें जाएना कितें जाएना मुनीस कितलो ही ग्रेस्त जाऊं पुन तचे आस्त बदीक तचे जीवन जाएना बहु सुबीत वाक्य आज शुभ वर्ता मन आज आयको मेलता बाबा भैनीनो हे विषय हल करता स्मार्टफोन आयो उपरान जैसे वॉट्सएप स्टेटस पता इंस्टाग्राम स्टोरी पता फेसबुक हरी जैसे रील्स पता पता काल एक वॉट्सएप स्टेटस मेले पड़ो दोग जन बाइकार पैनारी थे वाटेर वसोन आसतात एकडे रावतात थंयसर दोग झोमॅटोचे दादले मनीस तरणाटे न्ही दादले मनीस बाइकार बसोन आसतात आपल्या ऑर्डरा खातीर राखून थंयसर रावयतात आनी म्हणटात आमकां इल्लें हेल्प जाय आमच्या बाइकान पेट्रोल ना पेट्रोल खाली जाला जाता तितलें येवंक प्रयत्न केले आनी इल्लें आसा पूण आमचे कडेन पयशे नात पेट्रोल पंप मुखारच आसा चड पयशे नाका इल्लेशे थंय मुसर पावता मुसर म्हळ्यार थंय पेट्रोल घालूं आमकां जाय म्हणटात ते म्हणटात धर एकलो म्हणटा 500 रुपया खाण दिता झोमॅटो असो 500 रुपया खाण दिता आनी ते ना तितले नाका आमकां 50 रुपया मेळ्ळ्यार पुरो चड नाका 50 पुरो तेन्ना आनी एकलो आसलो तो ताच्या पर्सांतले 200 रुपया काडटा आनी ताका दिता आनी हें पळयल्लेंस फाटल्यान बायकार बसून आसलो ते फोन येता दोन बोटलीन तेका 1 लिटर असो पेट्रोल कान घेवन ताचे 200 रुपया हातांत घेवन तांकांच पाटी दिता आनी म्हणटा आमी युट्यूबर्स आमकां पळोवंक जाय आसलें जेन्ना आमी उपकार मागता दिता गी ना गी म्हणून कित्याक जायते कडेन आमी व्हडले व्हडले मनशा कडेन इसारूंक गेले हांव जायते सावलां तांणी इसारली कितें तुमकां पेट्रोल घालूंक जावना गी बायकार गेज सारकी ना गी पळोवंक जायना गी तुमकां वेळ नातल्लो गी हीं सगळीं सावलां इसारलीं जाल्यार तांचे तावन 50 रुपया मेळोंक नात पूण तुमी कांयच चिंतिनासतना गरजेक पावल्यात आनी तेन्ना झोमॅटो असो म्हणटा आमकां कश्ट कळीत आसा जेन्ना आमचो पेट्रोल मूग धरलो तेन्ना आनी आतां तुमचे कश्ट आमकां कळीत जाता देखून आमी दिलें बाबा आनी भयणी एकच नियाळ आमकां ग्रीड ऑर गॉड ग्रीड ऑर गॉड शुभ वर्तमानांत आमी पळयलें मोटव्यान नियाळ करूंक प्रयत्न करया ह्या मनशाक पिसो म्हणटात कित्या ह्या मनशाक पिसो फक्त पिशा म्हणटात ह्या ग्रेस्त पिशाची ओपार म्हणटात कित्या पिसो म्हणटात हॅलो गुड मॉर्निंग ह्या मनशाक पिसो म्हणटात कित्या पिशा बरी ताणें सूप केल्ली आसा गे हांगा ह्या ग्रेस्त मनशान कितें केल्लें बापा आनी भयणी तो एक रैत एक सागोळेकार आनी ताच्या सागोळेंत भरपूर ताका बेळे फावो जाल्लें आनी तें भरपूर फावो जाल्लें बेळे हो पळयता ताका खुशी जाता आनी कितें करता आपलें पोरणें कितें आसलें दास्तान करूंक जागो तो काडटा आनी कितें करता नवें व्हडलें बांदता नवें बांदून सगळें तांतून दास्तान करता हर एक रैत अशें करूंक आशेता कित्याक म्हळ्यार फाटल्या सैत्य वर्सा तावन कांय मेळोंक नातल्लें इतलें कश्टलें आं कांय मेळनातलें आतां मिरयांक इल्लें मोल आसा आतां बेड्यांक इल्लें मोल आसा चड मेळ्ळें चड इल्ले पयशे मेळटले कांय बरें जातलें कुटुंबाक सगळो वावर ताचे खातीर करचो कांय इल्लें बरें जाय जायी वयगी न्ही ते देखून मजबूत बांदता स्टोर करता सगळें सांबाळटा आनी तो म्हणटा बरें जालें हें वाचपी न्ही गे बाबा आनी भयणी हेंच न्ही गे आमचें जीवन
आम्ही इतले कष्ट जाता हूं, इतलो वावर करता हूं, इतलो सैक्रिफीस करता हूं, आणि जाता तितल्या रीतीन उरोन पळयता हूं, आमची मालगडी पळयले भायर च्या समेत पिय नसताना ते 10 रुपये उरले भुरग्यांक खातीर दवरताले. आणि तो म्हणटा आता बरें बसयेत, गम्मत मारियेत न्ही गे पिसो गितो. तर ह्या खातीर ताका पिसो म्हणला गे पवित्र पुस्तकांत कितें म्हणटात, कोणी उलयना तो पिसो त्या खातीर गी ताणे बरें बेळ्ळें सरलें, राजकरण दवरलें, दास्तान केलें, त्या खातीर गी कित्या खातीर पिसो म्हणटात. बाबा आनी भयणी, देव सांगता जेजू म्हणटा हत्त पिशा आईचे राती तुजो तुजे लक्षो जीव हांवें पाटी सारसो आसा. आईचे राती तुजे थंय आसा तो जीव तो कोण आसो, तुजो न्ही तो म्हजो. तो हांवें पाटी इसारचार आसा हांव, तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोण असो जातलो. पिसो खंय तो बाबा आनी भयणी, न्ही ताच्या लगीन ग्रेस काय आसा म्हणून, न्ही ताणें दास्तान केलें म्हणून, न्ही फुडाराचें ताणें चिंतलें म्हणून, कित्या एक रैत जावन तो चिंता मुखार दुखोळ येवंक परो, आवर येवंक परो, वारें वदळ येवंक परो, म्हजें मुखलें सगळें कितें आमच्या तोंडान जावचें आसा तें नास जाता जावं की परो, कांय थोडें म्हाका जाय. ह्या खातीर ताका पिसो म्हणनात, ताच्या भद्रते खातीर पिसो ताका म्हणनात, बगार ताचे खातीर हें सगळें तो चिंता. हें केल्यार म्हजें जीवन शाश्वत शाबीत सोबीत म्हणटा. पळया ताची उतरां, तो म्हणटा हांव एक करतां, कोण हांव एक करतां, म्हजीं कोठारां सगळीं नास करतां, सगळें म्हजें पीक, सगळो म्हजो माल हांव म्हाकाच अशें म्हणटा. कोण कोणाक अशें म्हणटा, तो आपणाक कसं म्हणटा, हांव म्हाकाच अशें म्हणटा. सवका साई गे खा पी गम्मत मार. चिंतूंक अवकाश इतलोच बाबा आनी भयणी, जायतें देवान दिलां, पीक बरी जाल्या, खंडीत हें सगळ्यांत देवाचो हात आसा. त्या देवा विशयान तो चिंतिना, नो ग्रॅटिट्यूड, देवाक सोडया. सगळें इतल्या तोटांत गाद्यांत काम करी जाय जाल्यार ताणें एकल्यान करूंक ना, बगार कामागार आसले, वावर आडी थंयसर आसले. तांच्या कळमीत नातल्या वावरान आज हो ह्या स्थितीक पावला जाल्यार कामागारांचो मनी उगडास करी जाय आसले. कुटुंबाच्या कामागारां सांगाता मेळून या आमी गम्मत मारया, आमी सांगाता बसया म्हणून मनीस सांगत आसले, पूण कांय चिंतिना. हो सगळ्यांक कुड्डो जाता, इट्स ऑल अबाउट हिम. ताचे विशयान मात्र तो चिंता, हांगासर आमी पिशे जाता बापा आनी भयणी. जेदना दुबळे आसता हांव, जेदना काय ना, जेदना गरज आसता, मेठा मेठा आनी देवास उगडास आमकां आसता वाजबी. पुनू ग्रीस काय आयिल्लेंत, कांय आमी जिवितान सेटल जाल्लेंत, जर तर देवाच्या मोगांत सत्यास भाशेन आमी आसा हांव प्रेज जालो. पुनू जेदना ग्रीस काय आयली आनी तेदना आमी आमचे चिंता पस बदलून सांगता हांव की हांवें केल्लें, हांवच सगळें, हें सगळें म्हजें, हांवें गम्मत मारी जाय. तेदना तूं पिसो, तेदना जेजू म्हणटा हत्त पिशा, तें सगळें तुजें, तुका रसरलें कोणे. तर तो जीवस आज हांव रातीं काडटा, कित्याक म्हळ्यार हें सगळें दिल्ल्या रसना रसो तुका उडासना, नो ग्रॅटिट्यूड. देखून आमी आज चिंतूंक अवकाश इतलोच बापा आनी भयणी, आज कसल्याय स्थितींत हांव आसूं, एक याजक जावं, एक लायक जावं, आवय बापाय जावं, खंयच्याय कामार आसूं, देवान आमकां जायतें दिलां, बऱ्या भाशेन दिलां, भरून ओमतो त्या रितीन दिलां, आमी कशें वापरलां त्या भाशेन ताणें आमकां दोड त्या रितीन दिलां. पूण जर हांव सांगता हें सगळें म्हजें, सगळें म्हजें, हांवच गम्मत मारता, हांवच पियेता, हांवच मजा करता म्हणल्यार जेजू म्हणटा पिशा, एका घडयेन तुजी जीब कातरूंक जाता, बरो शर्मावन दिता म्हणटा न्हय पिशा, एका घडयेन तुजो पांय नास करूंक जाता.
एका घडयेन सगळे कुडीचे विश्व काम करनातले बरी करूंक जाता आमकां दोळ्यांनी दिसता बाबा आनी भयणी त्या देखून इट्स ऑल नॉट अबाउट मी बट अबाउट गॉड एंड मी देव आनी हांव जर हांव हांगा उबें आसा जर तुमी ह्या स्थितीर आसात तुमीच न्ही देव आसा कुटुंबाची आसात कामाची आसात तुमी आसात सगळी संगता त्या देखून उडास दवरया आ संदेश इतलोच आमचें बरेंपण आमी नियाळ करता आसतना पेल्याचें चिंतया रास केल्ल्यान दवरल्यान संतोश ना आमकां सगळ्यांक कळीत आसा जेन्ना आसल्यांतलें इल्लें वांटता तातूंत एकदां दुस्काय आसा तातूंत एक संतोश आसा खंडी सावन जें कितें देवान आमकां दिलां तें हेरांक दिवंक प्रयत्न करया पेल्या सुमोग पेल्यान वाटचें पळयत आसतना आमकां दुस्काय भोगची ती निरंतर जावं चॉयसीस आस ग्रीड ऑर गॉड आमेन